शिवाजी. शिवसाम्राज्य मडगाव ही गेली 10 वर्सां माहीत जाली आमी शिवजयंती मोठ्या दबाज्यान मनयतात. सगळे मडगाव परिसरातले किंवा गोंयभरचे लोक आमकां सामील जातात आणि ही शिवजयंती मोठ्या उत्सवान सगळ्यांच्या पार्टिसिपेशनान जशें बरें जावंक शकता त्या पद्दतीन आमी ही गेली 10 वर्सां शिवजयंती आमी मनयत येयल्ली आसा. सो तेजोच भाग म्हणून ह्या वर्सा जी आमचे 11व्या वर्सान आमी भितर सरतात 2026ची जी शिवजयंती महोत्सव तो आयोजीत करपा खातीर शिवसाम्राज्य समिती मडगाव हांची आयज बैठक आमी घेतली. हातूंत म्हणजे नवीन कमिटी ह्या वर्सा खातीर जी जातली तिजो विशय आसलो ती आमी आयज नवीन कमिटी हांगा काडल्या. त्या भायर उत्सव कसो सेलेब्रेट करतले, उत्सवाचो रूट कसो आसतलो, मागीर खास करून लास्ट इयर आनी तेजे पयल्या वर्साक मडगाव नगरपालिका आनी गोवा सरकार यांच्या जोड पालवान ही शिवजयंती उत्सव आमी मनयल्लो. ह्याही वर्सा तेंचोय आमकां सपोर्ट आसा आनी मडगाव आनी इतर परिसरांतले जे आमदार मंत्री आसा म्हणजे मडगावचे आमदार आनी गोंयचे PWD मंत्री दिगंबर कामत, त्याच बरोबर फातोर्ड्याचे आमदार विजय सरदेसाय, गोंयचे BJPचे अध्यक्ष दामू नायक, त्याच बरोबर उल्हास तुयेकार आनी आमचे कुडतरीचे आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड हे सगळे आमच्या शिवसाम्राज्याक दर वर्सा आमकां तेंचो तेंको आसता आनी तेंचो सपोर्ट ह्याही वर्सा आमकां आसतलो. तेंचे कडेन आमचें उलोवप चल्लां आनी रोखडेच आमी आयज ही जशी कमिटी डिक्लेअर जाल्या आमची जी नगरपालिका आनी मडगाव यांचे जोड पालवान जो आमचो विशय जाता त्या खातीर आमी 1-2 दिसां भितर तेंचे कडेन वचून मेळटले आनी आमचे आमदार आनी जे मंत्री आहा दिगंबर कामत यांच्या थ्रू तो विशय एवरी इयर जाता आनी तितून दामू नायकाचोय सहभाग आसतलो आनी इतर जे आमदार आसात तांचोय सहभाग आसतलो. सो ही एकंदरीत फेज आमची जाली. रूट जो आसा तो आमी दर वर्साक आमी जशें परमिशन घेतात ऋषिरंबा राखणदेव देवस्थान गोगळ ह्या देवळा कडच्यान ती रॅली स्टार्ट जातली. ती वाया भाटीकर गोगळेश्वर देवूळ थंयच्यान ती मागीर नवीन राजे बॉयस जी शिवाजी महाराजांची भव्य मूर्ती मडगांव जी आहा गोगळान थंयच्यान वतना ती गौरी रेडिओ वाया दुर्गा माता मंदिर, मारुती मंदिर आनी मागीर आके पावर हावसा कडल्यान मालवटांतल्यान वतना ती मडगांव नगरपालिकेच्या प्रांगणात तेंची सांगता जातली आनी लास्ट इयर आमी शिवाजी महाराजांची जी रथाचेर आरूढ मूर्ती आसली ही मूर्तीची भव्य मूर्तीची आरती करून आमी तेजी समाप्ती केल्ली. सो असो हो जो रूट आसा अशी ही भव्यता आसा रॅलीची आनी अशी जी शोभायात्रा जी आहा ती आमी ह्या वर्साकूय सेम प्लॅनिंग केल्लें आहा. तिजें माध्यम सेम दवरलां, सगळो जो एक चॅनल आसतलो तोय सेम आसतलो अशी सद्याक आमी आयच्या दिसाक ह्या मिटिंगेंतल्यान ठरयला. आनी हांव फाटल्या वर्सा अध्यक्ष आसलो आनी म्हाजे काही सहकारी आसले, सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट बरो मेळ्ळो. अख्खें कांय कसले वायट कांयच प्रसंग कांय हे नासतना शिवाजी महाराजाच्या शक्ती जी आमकां मेळ्ळा ते शक्तीशी आनी दामबाबाच्या आशिर्वादान आमी फाटल्या एका रॅली व्यवस्थीत रित्या आयोजन केली आनी त्याच खातीर आमी काही जे आमचे एवरी इयर जे आमी नमन घालपाचे कार्यक्रम आसतले दामबाबाक किंवा इतर खंय आमचे जे मडगांवचे स्थानीक ग्रामदेवता आसा तोय आमचो येणाऱ्या ह्या 20 दिसां भितर तोय प्रोग्राम जातलो. सो आयज जी नवीन कमिटी आमची हांगा डिक्लेअर जाल्या तातूंत अध्यक्ष म्हणून सर्वानुमते जे आमचे गोंयचे फामाद कलाकार संदीप कळंगूटकर जेका अख्खे गोंयभर लोक वळखता तेंची एक वेगळी आयडेंटिटी एक कलाकार म्हणून आसा अशा एक बरे तरुण आमकां एक अध्यक्ष म्हणून आयज लाभल्या आनी शिवसाम्राज्य संस्था तांकां शुभेच्छा दिता. त्याच प्रमाणे गौरव गोवेकार हो हांगा सचिव म्हणून आमकां लाभला. त्याच प्रमाणे उरेश बोरकार हे ट्रेजरर म्हणून लाभल्यात. त्याच प्रमाणे मयूर दुर्भाटकर, नितीश नायक हे उपाध्यक्ष आसात, रवींद्र रेडकर, रघुवीर शिरोडकर हे सहसचिव आसात, मागीर विजय सुरमे सहखजिनदार आसात आनी अभिजित नायक, शुभम नायक, आदित्य सूर्यवंशी, रामू सबसरे, प्रज्योत नायक, संदीप शिरोडकर, आदित्य पाटील आनी अनिल नायक अशी ह्या कमिटीची नांवां आसात. ह्या वर्साची जी 2026ची शिवसाम्राज्याची जी रॅली जातली तिजी आयोजन करपा खातीर फुडाकार घेतले. आनी हांव आतां फुडल्या सुवातेर मागता आमचे मदीं उपस्थित आशिल्ले नवनिर्वाचित अध्यक्ष संदीप कळंगूटकर ह्यांनी ह्या रॅलीक जें कितें स्पेशल आसतलें आनी ह्या रॅलीची भव्यता कशी आसतली ती तुमकां सगळ्यांक सांगचें. धन्यवाद. जय शिवराय.
पयलीं अभिनंदन करता आमच्या कमिटीक आणि दुसरे अभिनंदन आमचे जे सगळे शिवराजे सैनीक आसा जे आमचे बरोबर वर्साक जे सहभाग करून आमी ही जी रॅली घडोवन हाडटा. सो हे फावटी आमी अशे विचार केले की गेल्ले फावटी किल्ल्याचें कॉम्पिटिशन केल्लें, तशेंच हे फावटी आमी रील कॉम्पिटिशन करपाचो विचार केला ह्या कमिटीन सगळ्यान. तशेंच तलवारबाजी किंवा दंड जावं आनी कितें जे आमचे पिळगीक फुडें युथाक जे विचार घेवन चलपाक जाय असोच आमी एक मांडला की ते कॉम्पिटिशन परत एक धरपाचें अशें आमी तें ठरयलां. सो हे फावटी ते रॅलीक आनी रंग दिवपाक जे किल्ल्याचें कॉम्पिटिशन तशेंच दंड किंवा तलवारबाजी अशें भुरग्यांक एक विचार मांडपाचो आमी प्रयत्न केला. त्या रॅलीक तुमी सगळ्यांनी मुजरत आवर्जून ते दिसा येवचें आनी आपलो टायम जे महाराजान ह्या हिंदवी स्वराज्या खातीर जे आपले शरिराचो कांयच विशय म्हणजे हें करनासतना एक हिंदवी स्वराज्या खातीर एक मावळ्यांची संख्या घेवन जो एक क्रांती घडयली ते आमकां दैवत समान आसा. सो त्या दिसाक आमी तेंची याद करपा खातीर मुद्दम सगळ्यांनी घरांतल्यान भायर सरचें, आपल्या कुटुंबाक परिवाराक आपले सगळे सोयरे फ्रेंड सगळ्यांक घेवन त्या दिसा रॅलीक तुमी उपस्थित रावचे आनी ज्या मनशा खातीर आमी आयज हिंदू म्हणून जगपाक शकले तेंची याद आमी सामकी दबाज्यान करया, मोठे जल्लोशान करया आनी अख्खें गोंयभर किंवा देशभर ह्या रॅलीची याद सगळे काडटले अशें नेटान आमी ही अख्खें मडगांव नगरी सजोवन ही रॅली आमी यशस्वी करया.